बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्यानो, देड घंटो ह्या सुवातेर विशेष आराधना आसतलें. हालेलुया. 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 जुवा प्रमाणे शुभ वार्ता आविस्व 1 ओळ 8.5 उतार आमकां अशें म्हणटा की जेजू प्रत्येक नथानेलाक म्हणटा की हांवें तुका पळयला, हांवें तुका पळयला, हांवें तुका पळयला, हांवें तुका पळयला. पळयला. आमचे कश्ट, आमचें दूख, आमचें अस्कत काय, आमचें उणेपण, आमचें इराराय सगळे जेजून पळयला. कोणें पळयला? जेजून पळयला. त्या खातीर कंटिन्यू आमी आराधन करया, स्तुती करया, आमचो ताळो उक्तो करया, आमचें तोंड उक्तें करया, कंटिन्यू स्तुती करया. स्तुती करता करता आसतना एक दैवी सकत, कित्याक मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 म्हणटा की ताच्या किरणान भलायकी आसा. कोणाच्या किरणान भलायकी आसा? जेजूच्या. कोणाच्या? जेजूच्या. जेजूच्या किरणान भलायकी आसा. कित्याक ती भलायकी आज आमी अनुभव करूंक आज ह्या सुवातेर येयला. त्या खातीर रोमाकाराच्या पत्रान आविस्वर 5 ओळ 5 उडोतना आयकल्लें उतर जावन आसा, बरवसो आमकां निराशी करीना. बरवसो आमकां निराशी करीना. निराशी करीना. हालेलुया. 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 असलो भरवसो घेवन आज आमी आयला ह्या सुवातेर. सकाळी तो देवाचें उतर आयकते आसा. येवकरिस्ताच्या मिसाच्या बलिदानाद्वारे उंड्याच्या रुपार जेजूक आमी सेवल्या, तस जेजू ह्या वेळार पवित्र उंड्याच्या रुपार ह्या सक्रामेंतान जेजू आलतरे हजर जाते आसा. हालेलुया. हालेलुया. तुमी खंय रावून जेजू म्हण उलो मारता वयस जाल्यार जेजू त्या सुवातेर तुज्या आदाराक घेवन पावतलो. हालेलुया. हालेलुया. ऑनलायन हजारो भाव भयणी आज विंगड विंगड गांवांनी, विंगड विंगड कंट्रान जेजू म्हण उलो मारता आसतना दैवी सगत आज तुमच्या जिविता वाळोवन येते आसा. हालेलुया. हालेलुया. तर म्हज्या मोगाचेर एक कुटाम जावन, एका मनाची जावन, एका काळजाची जावन ह्या सुवातेर रावन आमी जेजूचें नांव उलो मारता वयसला, त्या जेजू आराधन करता वयसला, एकच नांव मनशाकुळाच्या सुटकेचें आनी सरवणेचें, जेजू, जेजू, जेजू. जावं फुरो तुजें 4th stage cancer, जावं फुरो 3rd stage cancer, जावं फुरो तुवें होप सोडलय, जावं फुरो तुज्या आदार कोणूच ना, जावं फुरो तुका आसरो दिता म्हणल्यार न्ही, आज घरांतून भायर घाला, जावं फुरो रिणार आसाय, कश्टां आसाय, दुकां गळयते आसाय, तुजें म्हणल्यार कांयच ना, तुजो म्हणलो जेजू आज तुका मेळोवंक येते आसा. हालेलुया. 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 भरोसो तुजो भावार्थ आज वाडय, भरोसो जेजूचे दवर. आज भावार्थान कितें मागताय तो जेजू तुका फावो करतलो. हालेलुया. हालेलुया. कित्याक ताच्या किरणान भलायकी आसा. ताच्या किरणान भलायकी आसा. ताच्या किरणान भलायकी आसा. ताच्या किरणान भलायकी आसा. भलायकीचो दोनी हात आमी वयर उबारया. Job 42 verse 2, Isaiah, Psalms वडा तळा म्हणया आमी, तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा. हांव तुजे मोकल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काशाच्या दारांची पूड करतलो आनी लोकडाचे आडमे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सर्वेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आदार? सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना ना, इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तो भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो, आता आनी सदांकाळ. जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2, सगळे एकत्र सगळे 10 पटी म्हणया, तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा. तूं सगळें करूंक शकताय. आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाण जाणा. एकले म्हज्या मोगाच्यान उबा रावया, ना जाल्यार दिमी घालया. तांकता जाल्यार दिमी घालया, ना जाल्यार थंयच उबे रावा. सगळे तांकता जाल्यार दिमी घालया, ना जाल्यार थंयच उबा रावा. दोनी हात वयर उबारया, तेचें स्वागत करा. सगळे जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 विस्वासान म्हणा, तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय. वडा तळा तुमी म्हणा, तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा. दोनी हात आमचे जोडया, दोळे आमचे धांपया, तकली आमची येवकरी जेजूच्या मुखार बागोवया आनी म्हणया वेळा प्रत्येक तरा म्हणया ओ साक्रामेन मोस्ट होली म्हणून 3 पटी म्हणया. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. प्रत्येक तरा पवित्र साक्रामेंतांत असल्या जेजू मुखार आमकां समेत समर्पण दिवया. John chapter 1 verse 48. नातानायला जेजू म्हणटा की तुका हांवें पळयलां, तुका हांवें पळयलां. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सुवातेर जायती बरी तुमी हजर आसा, हजारो भाव भयणी आमच्या काळजांत असले, जावं म्हज्या काळजांत, म्हज्या घोवाक कळीत ना, बायलेक कळीत ना, कोणाक कळीत ना, जेजू कळीत आसा, जेजू कळीत आसा. आज कितें डिजायर घेवन येयले तुजें जेजू कळीत आसा, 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 तुजें जेजू कळीत आसा. तूं खंय आसाय, दोळ्यांत तुका गळयत आसाय की कश्टान भोगता, कश्ट भोगता आसाय की आज रिणार आसा की सगळ्यां तुका सोडला की तुजें जेजू कळीत आसा, तुजें जेजू कळीत आसा. तुजें काळीज आज जेजू दिताय की, तुजें काळीज जेजू दिताय की, तुजें दुखेस्त काळीज, तुजें घायल्लें काळीज, तुजें फाफसल्लें काळीज, तूं कश्टाल्लें काळीज आज जेजू दिताय की. आज दोळे धांप जेजू मुखार, दोनी हात तुजे वयर बाळ, जेजू मोगाळा जेजू आराधन करया वेळा, मोगाळा जेजू स्तुती करया वेळा. कित्याक तूं सगळें करूंक शकताय, तूं कांयच असाध्य न्हय, तुका कांयच असाध्य न्हय, कांयच असाध्य न्हय. आज देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या बांदकाणीच्या पदवेता तूं आज सोडोवंक शकताय. ह्या पावरफुल एडोरेशन म्हज्या मोगाचें न्हू, हांगा कोण हिलर न्हय, ओनली जेजू हिलर जावन आसा. उंडाच्या रुपांत तो आमच्या मदें आयला, ताका वयर मारा, ताचें नांव उचारा, ताका आराधन करा, ताका स्तुती करा, ताका वाकाणा, ताका धीरवासया, ताका होगोसया, ताचें नांव वयर मारया, ताचें नांव उसारया, ताचें नांव उसारया. काळजाचो आराधन करया. आराधन करता सदाबोत आमच्या मोदें आसा, मोरी माय आमच्या मोदें आसा. जेजू खंय आसा, सर्ग त्या सुवातेर आसा. काळजांत विस्वासान भावार्था त्या जेजू आराधन करया आनी म्हणया वेळा. सगळे तोंड उक्तें जेजू आराधन करया वेळा. जेजू मोगाळा, जितले तूं आराधन करताय तितल्या दैवी शक्ती तूं भरते आसा वेळा. परतून म्हणा वेळा, एक समज, एक कुटाम, एक फर्जा जेजू आराधन करया वेळा. तुझ्या वोंठांत तो स्तुती आशेवन आसा, तुझ्या काळजाच्या आराधन तो तयार आसा वेळा. वडा तळा म्हणया, आराधन तुका, जेजू दयाळा, आराधन. सगळे आराधन करते रवा, आराधन करते रवा. सगळे एक कुटाम जावन तो जेजू आराधन करया. आम्ही त्या जेजूचे भुरगे, आम्ही त्या जेजूचे भुरगे, आम्ही त्या जेजूचे भुरगे जावन आसा. जेजू दयाळा. खासा रडोन सांगता जेजू, तुझ्या तुटल्ल्या काळीज त्या जेजू घेऊन सांग या वेळार. तुझ्या आसता जिवीत त्या जेजू घे आणि सांग या वेळार. तुझ्या कुटाम त्या जेजू उभार आणि सांग या वेळार. तुझ्या पुताक जेजू मुखार उभार, तुझ्या धुवेक जेजू मुखार उभार, तुझ्या नात्रांक जेजू मुखार उभार आणि सांग या वेळार. खाल जाता तो जेजू बोला मार या वेळार. खुरपे सागोरा आराधन, खुरपे सागोरा आराधन. ये सडवण तुका आमी आराधन करते आसा, तुका आराधन सुम्या. ये सडवण तुका आमी आराधन करते आसा. ये सडवण आज म्हाका सोडय, सुटका लाभय तुझ्या दैवी शक्त्यान म्हाका भर जेजू. जण एकले येवकरिस्तांतल्या जेजू मुखार आमी उबा रावया वेळा. जण एकले येवकरिस्तांतल्या जेजू मुखार उबा रावया. आमचे हात आमी उक्ते दवरया. दैवी सगळ्यात आमची जिवितां वळोवन दिया वेळा. हजारो भाव भयणी ह्या ऑनलायनीर आराधना तुवें भाग घेवन आसा त्या वेळा. तशेंच हजारो भाव भयणी ह्या आल्तारी भोंवरी आमी जमल्या एक कुटाम एक देव परसा जावन त्या जेजू आराधन करता आसतना दैवी सगळ्यात आम्हा सर्वांची जिवितां वळोवन येता आसा वेळा. ताच्या किरणान भलायकी आसा, ताच्या किरणान भलायकी आसा, ताच्या किरणान भलायकी आसा, ताच्या किरणान भलायकी आसा. येवकरिस्ता दैवी सगळ्यात जिवितां वळोवन येता आसा वेळा. आज तुवें काळीज त्या जेजूक दिया वेळा, त्या जेजूक समर्पीत करया वेळा. हेकडे आमचे दोळे धांपया. जांफरो म्हज्या मोगाच्या आमी अस्कस जाल्या, आमी कश्टात आसा, आमी दुकां कळोवन ह्या सुवातेर आयल्या वयच्या दिसा. डॉक्टरान होप सोडला. म्हज्या मोगाचे न्हू कश्टावयर कश्ट आमच्या जिवितान जैत वरते आसा. ती दैवी सकत आमच्या जिवितान वळोवन येता आसा वेळा. थोडो वेळ तुझ्या तुकाच तूं खाली करया वेळा, तुकाच तूं खाली करया वेळा, तुकाच तूं खाली करया वेळा, तुकाच तूं खाली करया वेळा. जेजू तूं मोगाळ जावन आसाय जेजू, म्हजे सगळे कश्ट कळीत आसा जेजू. नातानेल तुवें म्हणा, नातानेल हांवें तुका पळयला, हांवें तुका पळयला, हांवें तुका पळयला. आमचे कश्ट पळयते आसाय जेजू, आमचे अस्कत काय तूं पळोवन आसाय जेजू. आज आमच्या जिवितार मोगाचें उणेपण आसा. आमच्या म्हणल्या व्यक्तीन आमकां सोडला जेजू, जाल्यार तूं म्हजो आदार जावन आसाय, तूं म्हजो आसरो जावन आसाय. जाता जाल्यार दोनी हात परतून वयर उबारया आनी काळजांत म्हणया जेजू मोगाळा म्हणून. ते जेजू आराधन करया आनी स्तुती करया वेळा. ते जेजू वंद्या वेळा काळजांत म्हणया वेळा वडा तळ्यान. जेजू मोगाळा, मोगाळा. आराधन तुका जेजू मोगाळा. तूं सगळें करूं शकताय सुम्या, तुका साध्य व्हडलें कितें आसना. तूं सगळें करूं शकताय सुम्या, तूं सगळें करूं शकताय सुम्या. जेजू मोगाळा. सगळें तोंड उक्तें कर म्हणा त्या जेजू आराधन करा, आराधन करा, आराधन करा. येवकरिस्तांत जेजू आराधन करा. तो उंडाचेर खरोच आमच्या मध्ये हजार आसा. आराधन तुका म्हणा जेजू दयाळा, जेजू दयाळा. आराधन जितले तूं आराधन करते तितले सगळं तूं अनुभव करते जेजूची. आमी संवसार आराधन केला, पैशाक, ड्रेसकायक, वायट संवयेक, मोबायलाक, विंगड विंगड शक्ती आराधन केला जावं. एका निसा देव आराधन करया वेळा सगळे मेळून जेजू दयाळा तोंड उक्ता वडात आराधन करा. तुझ्या पिड्याक नाही, तुझ्या कष्टाक नाही, तुझ्या अस्कात काय नाही. जेजू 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 काळजात सांगते राव्या वेळा. देवसराक अधिकार ना, देवसराक अधिकार ना, देवसराक अधिकार ना, देवसराक अधिकार ना. तुझ्या कुडीर खंयच्या पदव्याक अधिकार ना वेळा. आराधन कृपे सागोरा आराधन कृपे सागोरा आराधन तुका एकलाकच जेजू. ये सडवंतरा सोडय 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 सोडय. ये सडवंतरा ये सडवंतरा आराधन ये सडवंतरा ये सडवंतरा आराधन ये सडवंतरा. म्हाका सोडय सुम्या सोडय जेजू. ये सडवंतरा म्हाका सोडय जेजू सोडय. तुझ्या पवित्र आत्म्या भर जेजू. सुराय सुराय धन्याचो धनी सडवंता जीवदातर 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 जिविताचो धनी जावन आसाय. ये सडवंतरा ये सडवंतरा आराधन तुका. ये सडवंतरा ये सडवंतरा. सांग उसार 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 परतून उत्साह आनी कर म्हणा वेळा. पुर्विल्या त्या रूपा बदल्या नव्यो रिती आदार्या सल्वोन वेच्या अस्कतीच्या भावार्थाचे फळ दिव्या. जसे बाबा तसेच पुता उल्हासाने स्तुतीचा पदवी महिमा सस्ना एका स्थळ्यात तुकाय दोनाच्या स्पिरिता समासमी नावाना. जेजू तुझ्या मुखार येवन आसा. ते जेजूक सांग वेळा तुजो मोग करता जेजू, तुझ्याच पांय तळां हांव रावता जेजू म्हणून. त्या जेजूक सांग वेळा तुजो मोग करता जेजू. सांग वेळा मोग करता तुजो मोग करता. आता आनी सदा तुझ्याच पांय तळां आसतना हांव रावता. तुझे चलतलो. जेजूचे गायतलो. हांव फाटीं सरचो ना. Praise the Lord.